अंकल हां अंकल कोणाक सोदता? बाय म्हज्या पुताक सोदपाक येयल्लो गो. कितली वर्सां जाली गांव सोडून गेला आनी ह्या शहरान येवन रावला. पत्तोच ना तेजो म्हणून ताका पळोवपाक येयल्लो हुस्को जालो गो. म्हणजे जाणटेपणान तुका तुजो भुरगो जाय पडलो. ना गो बाय, म्हाज्या म्हातारपणान म्हाका आदार जाय म्हणून येवना. म्हाका म्हाज्या पुताचो हुस्को दिसता. कारण मुगो तो जरी ह्या शहरान येवन रावला जोडपा खातीर, तरी जे गांवान आसा ते शहरान ना. आगो गांवान नितळ उदक आसा, नितळ श्वास आसा. मेलो जाल्यार धांवपी मनशां आसा. ती तुज्या शहरान ना गो. तुमी जोडीत कितलें पूण लायफ ना गो. म्हणजे भुरग्याक परत घेवन वचपाक सोदता तर तूं? हय, ताका सांगून सांगून पटना. म्हणून ताका एकूच सांगतालो की गांव जाला जाणटो हें नाटक पळय म्हणून. ओ, गांव जाला जाणटो? गांव जाला जाणटो ह्या नाटकाचो शो 21 तारखेक 7:30 वरांचेर रवीन भवन काणकोणा आसा. तो जर चुकलो न्ही जाल्यार याद करूंक दिता 22 तारखेक 3:30 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनान आसा. निदान नाटक पळोवन जरी तेजें मायंड चेंज जालें जाल्यार जालें म्हणून सोदपाक येयल्लो. तशें जाल्यार हांवूय येतलें पळोवपाक गांव जाला जाणटो. तुमी तरणाटे गांवान आसा म्हणून गांव तरणे उरल्या. तुमी जर गांव सोडून वचत न्हू गांवूय जाणटे जावपाक लागतले. म्हणून म्हणटा एक फावट हे गांव जाला जाणटो नाटक जरूर पळया. 21 तारखेक काणकोणा 7:30 आनी 22 तारखेक 3:30 मडगांवच्या रवींद्र भवनात. गावात नदर मार गांव जाणटो जाला